टाटा IPL फॅन पार्क जे आसा 2025 तुमकां कित्याक दिसलें की कुडचड्यार तें हाडपाक जाय म्हण आनी कशा पद्दतीन ऑर्गनायझेशन जाल्लें आसा? पयलीं म्हळ्यार हांव सगल्यांक आयज आव्हान करपाक सोदता, रिक्वेस्ट करपाक सोदता, कारण म्हाका दिसता पयले खेपे कुडचडे आनी ह्या तालुक्यान केपें तालुक्यान येदो व्हडलो इव्हेंट जो टाटा IPL फॅन पार्क आमी घडोवन हाडटा, तेजे खातीर प्रत्येक लोकांनी ताका बरो प्रतिसाद दिवचो हें म्हाका लोकां कडेन मागणी आसा. कारण जी क्वॉलिफायर्स आसा आनी फायनल मॅच आसा जी आयज 1 तारीख आनी 3 तारीख ह्यो दोनी मॅची हांगा टेलिकास्ट जातले. तुमी पळयता आसतले भितर येदी व्हडली स्क्रीन घातल्या. फूड स्टॉल आसा, जे फूड स्टॉल आसा ते आमचे गोंयचे आमचे कुडचड्या वयलेच भाव सगळे त्यांचेच फूड स्टॉल आसतले. बाकीच्यो गेम्स भुरग्यां खातीर खुबश्यो, क्रिकेट खेळपाक खातीर एक सेपरेट पीच आनी बाकीच्यो हेर गोश्टी ह्या पूर्ण इव्हेंटाक आसतल्यो. सो तेजे खातीर प्रत्येक लोकां कडेन मागता की तेणी आयज येवन हांगा सगळ्यां बरोबर आमचे बरोबर ही मॅच पळोवपाची. आनी आमचे वाठारांतले जे आसा सांगे, केपें, कुळ्या, मोल्या हे सगळे लोकांकय हांव तेंच्या कडेन मागता की तेंच्यांनी येवन ह्या गेमीचो आस्वाद घेवचो आनी स्पेशली सगळे कुडचडकारां कडेन. कित्याक दिसलें तुमकां कुडचड्यार हाडपाक जाय मागीर? कुडचड्यार हाडपाक जाय अशें म्हणून पळय, जेन्ना हांव जॉयंट सेक्रेटरी जालो आनी ज्या गांवांतल्यान हांव जल्मला थंयच्यान जेन्ना आमी खंयच्या पोजिशनाचेर पावता जाल्यार प्रत्येक मनशाक दिसता की आपले गांवचे खातीर, आपल्या लोकां खातीर कितें तरी करचें. आनी म्हाका दिसता ही ऑपॉर्च्युनिटी जेन्ना आयली, जेन्ना म्हाका आनी म्हाजे तकल्यान आनी खंयचोच जागो येवनाशिल्लो. कारण म्हाका दिसता हांव जेन्ना सेक्रेटरी आशिल्लो GCAचो तेन्ना हे परवरी जाल्ले एक फावटी, पूण जेन्ना जॉयंट सेक्रेटरी, कित्याक हो BCCIचो इव्हेंट, कारण BCCI सगळें हें करता. सो म्हाका दिसलें की म्हाज्या गांवानच जावपाक जाय, कारण आमच्या लोकांक फॅन पार्क कितें हे सगळे कडेन जायना. हे म्हाका दिसता सिलेक्टेड अरावंड 47 सिटीज अक्रॉस इंडिया, त्या 47 सिटीजान जाता. आनी ज्या स्टेटान जाता थंय टायर 1 सिटीज आसता, ज्यो व्हडली सिटी आसता थंयच जाता. आनी आमचे कुडचडे असले ल्हान गांवान हें हाडप म्हाज्या खातीर थोडें चॅलेंजींग आशिल्लें, पूण आय मॅनेज टू गेट इट. म्हणजे म्हाका हाडपाक शक्य जालें तें कारण हांव त्या पोजिशनाचेर आशिल्लो म्हणून म्हाका इजी जालें. पूण हांवें हें आमच्या लोकां खातीर, कारण हांगा थोड्यांक लोकांक खुबश्या माध्यमांतल्यान काम करपाक संदी मेळटली हेच चिंतून हांवें हो आयज इव्हेंट हांगा ऑर्गनायज करपाचो ठरयल्लो. कितलो प्रतिसाद मेळटलो सो दिसता तुमकां? क्राउड कसो? जो IPL ज्या मॅची आमी पळयतात सेम असो एक क्राउड एक्सेप्ट करता तुमी? पळय कशें आसा, पावसूय पडटा, म्हाका खबर आसा पावस पडटा म्हणून, पूण कशें आसा मनशाचो तेजे फाटलो उद्देश पळोवपाक जाय आसा. म्हाजो उद्देश आशिल्लो की म्हाका कुडचड्यार जाय आशिल्लो, कित्याक म्हाका हें सगळें व्हडलें काम तें तुमी पळयता आसतले, जो सेटअप तुमी केला सावंड बाकीचे सगळे हें आसा, हें सगळें आमी कुडचडकाराचे जे हांगा बिझनस बारीक बिझनस ओनर्स आसा तेंचे खातीर हें म्हाका दिसता थोड्याशा फायद्या खातीर जातलें हेंच चिंतून हांवें हाडिल्लें. आतां लोक जातलो ना जातलो ती वेगळी गोश्ट, कारण म्हाजो उद्देश आशिल्लो की म्हाज्या गांवान हें जावपाक जाय. त्या माध्यमांतल्यान सपोज कोणाकय रोजगार मेळटा वा बाकी कितें काम मेळटा जाल्यार तें बरें जातलें, फायदेशीर जातलें. आनी आमी एज अ फॅमिली अशें आमी सगळे एक बरोबर येवन, फ्रेंड सर्कल सगळे एक बरोबर येवन मॅच पळयतले. आतां फक्त आमकां भंय आसा म्हणटा तो पावसाचो, पूण आतां हें नॅचरल. आतां पावसाक काय हांव थांबोवपाक शकना आनी लोकांक हांव रिक्वेस्ट केल्या. हांवें म्हाजे कडेन सगळे म्हाजे जे कॉन्टॅक्टान आसा तांकां हांवें सगळ्यांक आव्हानय केलां की तेंच्यांनी येवन, आनी म्हाका दिसता की प्रतिसाद बरो मेळटलो, कित्याक म्हाका लोकांचेर विश्वास आसा. आनी क्रिकेट हें अशें आसा की क्रिकेट हें रिलीजन म्हणटा आमी, क्रिकेट पळोवपाक लोक खंयूय वता. म्हाका ह्या फूल IPLाक म्हाका लोकांनी इतले फोन केले टिकेटीक लागून, लोक चंदीगड धरून पंजाब, चेन्नय, बॉम्बे खंय मॅची पळोवपाक गेले. आतां गांवांतल्यान घरा कडल्यान बसून हांगा आमची तांबडे मातयेर येवपाक म्हाका दिसना लोकांक चडसो त्रास जातलो. सो आनी आमी सगळे हांगा बरोबर पळोवन हें एन्जॉय करतले सगळे बरोबर एज अ कुडचडकार, एज अ फॅमिली आमी हे सगळे आयची मॅच आहा ती एन्जॉय करतले. सगळे जे आमचे गांवचे जे फूड स्टॉल्स आसतले तेंचो आस्वाद घेतले आनी बाकीचे गेम्स जे सगळी एक्टिविटी आसा ते घेवन आमी सगळे एन्जॉय करतले. एक सांगता, तुमी आतां जॉयंट सेक्रेटरी जाल्ले आसा BCCIचो, आनी तुमचो हो फर्स्ट इव्हेंट जावन आसा मोठो BCCIच्या अंडर केले नंतर, आनी कितें प्लॅन आसतले तुमचे अशें दिसता इन फ्युचर? एक्टिविटी वायज म्हाका दिसता IPL फॅन पार्क हो एकमेव असो इव्हेंट जाता जो BCCI हो IPL कमिटी करता. सो हेज्या भायर आमचे आसता त्यो मेनच्यो मॅचीस आसता. आतां कुडचड्यार तशें पळोवपाक गेल्यार आमचो ऑलरेडी ग्रावंड आसा जो ऑलरेडी काम चालू आसा. आनी तेजे भायर आमी सपोज कितें करपाक सोदता जाल्यार आमी स्टेडियम करपाक सोदता. एज अ BCCI जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून म्हाजो मेन उद्देश आसतलो की
नमस्कार. आमी कुडचड मतदारसंघाक भितर आसा. आमी तुमी पळयतात देशभराक पळयतात की एक वर्ल्ड पळयतात IPLाचो जो महाकुंभ आसा तो जोरान सुरू जाला आनी एक RCB जी आसा ऑलरेडी फायनली पावल्ली आसा आनी एक मुंबय इंडियन्स जे आसा तेवूय आतां खंय तरी एक वाटेर आसा फायनलीच्या. आमी हे पळयतात की आख्खे देशां भितर 50 सिटींग जी आसा 50 सिटींग भितर IPL फॅन क्लब हे आसा क्लब जो आसा फॅन पार्क जे आसा तें उबारलेलें आसा आनीक नशिबान अशें गोंयचें पयली फावटीक नशीब मेळ्ळा आनी तें मेळ्ळा कुडचडेकारांक. आनीक रोहन गांवस देसाय जो GCAचो हे आसा जनरल सेक्रेटरी आसा तेजे संयुक्त रित्यान हांगा कुडचड्यार हे IPL फॅन पार्क जें आसा तेजे हे जो आसा ऑर्गनायजेशन आसा तें घडोवन हाडलें आसा आनी संपूर्ण गोंयांक भितर नंबर 1 जें आसा तें हांगा पळोवपाक मेळटा आमकां. बाकीच्या वाठारांक आमी पळयताले की जेन्ना इव्हेंट जे आसा मोठे मोठे इव्हेंट जे आसा ते पणजे वागातूर किंवा बाकीच्या काणकोण सायड किंवा बीच एरिया जी आसा कोस्टल एरिया आसा थंय जाताले आनीक गांवच्या लोकांक जे आमचे सांगे किंवा कुडचडे सावर्डे अशा लोकांक केपेच्या लोकांक हें केन्ना पळोवपाक भाग्य मेळनासलें. पूण रोहन गांवस देसाय हेजे प्रयत्नांतल्यान आनी तेजे पुढाकारांतल्यान कुडचडेच्या शहराक ह्या कदंब बस स्टँडाचेर नवीन हांगाक जे टाटा IPL फॅन पार्क जें आसा तेजें आयोजन केल्लें आसा आनीक एक आयज तेजें रिसर उद्घाटन जातलें आनी 3 तारखेक अशें 1 आनी 3 अशे 2 दीस फायनल जातले हांगा पळोवपाक मेळटले तांकां. हांगा तुमी पळयता फाटल्यान जी स्क्रीन जी घातली आसा भव्य अशी स्क्रीन घातली आसा आनी ह्या स्क्रिनीचेर तशेंच ह्या सायडीच्यान जे आसा वेगवेगळ्या भुरग्यांक किंवा जे कलर पेंटींग आसले किंवा बाकीचे एक्टिविटीज ज्यो आसा त्यो हांगा हे जातल्यो आनी ह्या हितूंतल्यान कुडचडेकारांक किंवा सांगेकार केपेकार सावर्डेकार हांकां एक संदी मेळ्ळी आसा IPLाच्या फॅन पार्कांक हांगा एन्जॉय करपाक भुरग्यांक एन्जॉय करपाक जाणटे लोकांक एन्जॉय करपाक. तशेंच हांगा बरी मोठी अशी स्क्रीन घातली आसा तेजेर IPL फायनल पळोवपाक हांगा संदी मेळटली आनी ह्या हितूंतल्यान एकच दाखोवन दिता की आपलो मनीस जेन्ना खंय तरी अशें BCCI किंवा उच्च पदाचेर जेन्ना पावता आनी तेका जेन्ना आपल्या ह्या मतदारसंघाची जेन्ना हें आसा की ओड आसता तेन्नाच अशे कार्यक्रम जे आसा अशे मोठे मोठे इव्हेंट जे आसा ते घडोवन येता आनी तितूंतलोच एक आसा हो इव्हेंट जो आसा जो आमी पळयतात टाटा IPL फॅन पार्क 2025 हो कुडचडेच्या बस स्टँडार हाडपाक रोहन गांवस देसाय हेजो मोठ्यांतलो मोठो हो हातभार आसा. लोकांनी मुद्दम ह्या फॅन पार्कांत येवचें एन्जॉय करचें आनी हे भले मोठे स्क्रीन घातल्या तेजे फायनल जें आसा तें पळयचें. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.